Amit come, Amit come. आज आमी इनॉग्रेशन करता थिंगा नाशनोला गांवान. आमचे वांगडा आसात गोविंद गोवेकर 5 मेंबर, सतीश गोवेकर बाप्पा ऑल्सो 5 मेंबर, अमित आसा हिंगा, भानुदास केरकर, आमचो रवी मवळणकर आनी रॉकी फेर्नांडीस. आनी हांव एक खूश आहा आयज कित्याक आमचे हॉट मिक्सिंग हिंगा रस्तो पिड्यार केला तेन्ना हिंगा पयल्या इनॉग्रेशन हिंगाचें काम स्टार्ट कोतले हिंगा नाशनला. ट्रान्सफॉर्मरच्या अंडरग्राउंड केबलिंग केल्लो, सो 2 ट्रान्सफॉर्मर गायले ते, सो हिंगा रस्तो रिस्टोर केला आनी आतां हॉट मिक्सिंग कोतले. दीस वर्क इज अबाउट 15 lakhs एन ऑड. आनी दुसरो रस्तो MDR 14 टू जगबाई टेंपल तो पासून हॉट मिक्सिंग रेस्टोरेशन करपाचें कित्याक पायपलायन घायला दोगून ते रस्तो गेलोलो. That's about 49 lakhs and 89,000, almost 50 lakhs kamache value. So I'm happy that these works are being carried out. कित्याक लोकांक त्रास जाता तेन्ना अनइवन रस्तो सोड म्हूण थोडे फावटी रस्तो बारीक जाता आनी एक्सिडंट जातात. आनी हांव खूश आहा की हे काम घेयलें म्हूण आनी आमचे टेंडर जाले आनी लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो म्हूण आयज हांव खूश आहा की टेंडर काम घेयलें म्हूण आनी स्टार्ट जालें म्हूण. I thank Panchayat also for having taken efforts कित्याक पंचायतीन पासून फॉलो केल्ले and सोदां जाताले, but then we managed to push the files which were stuck for a long time and get the work done. What about the other roads that are there, like how it will be completed? Or as far as other roads are concerned, you would have seen that आमी बास्तोरा स्टार्ट केले इनॉग्रेशन करपा for restoration of the roads dug up by underground cabling. आतां हांव एक सांगूं सोदतां तुमकां कित्याक थोडे लोक म्हाका प्रश्न विचारतात, सर फकत इतले बारीक स्ट्रेच तुमी हॉट मिक्स करतात. सो आमी सगळे अंडरग्राउंड केबलिंगाचें केलो तें काम. वर्क ऑर्डर इज ऑलरेडी बीन इश्यूड फॉर रेस्टोरेशन. हांव हें आयज तें सेपरेट. दीस इज बिकॉज ऑफ स्पेशल बिकॉज ट्रान्सफॉर्मर. दीस इज नॉट दॅट नॉर्मल अंडरग्राउंड केबलिंग वीच एवरी डे यू आर सीइंग वर्क इज गोईंग ऑन. फर्स्ट थिंग आमी खडी घातात, the WMM, then we are doing this pre-mix and then will be hot mix. So लोकांक मातशें कित्याक लोक म्हाका एक पाटी WMM गायले, लोक म्हणटात सर लोक पडटलो आनी म्हाका मेसेज घातात. लोकांक कळोंक जाय दॅट इज द प्रोसिजर तें करपाक, कित्याक मागीर वयल्या तेजेर हें येतलें कितें हॉट मिक्स येतलें. सो मातशें सोंसून घेयात कित्याक तें बरें करून जातलें. नंबर 2, सेकंड आमची दुसरी सगळे रस्त्याचे टेंडर जालो आसा. सो आमचे फेजिजांक करूंक जाय कित्याक सगळे जाग्यार मिशीन घालूंक जायना आमच्यांनी. जाता तितले बेगीन आमी कोत्तात. सो वी आर ट्रायंग एज मच एज पॉसिबल टू कंप्लीट द एंटायर कॉन्स्टिट्युएन्सी. आय हॅव ऑल्सो टेकन स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन दॅट म्हापसा वॉज नॉट बींग डन कित्याक आमगे 2 वॉर्ड्स म्हापसा आसात. सो द कॉन्ट्रॅक्टर एश्युअर्ड मी दॅट ही वील डू सम स्ट्रेच ऑफ म्हापसा ऑन प्रायोरिटी कित्याक मागीर 15 तारखेर ते मागीर हॉट मिक्सिंग प्लांट बंद करतात. हांवें म्हणलें तेच पयलीं जावपा जाय, म्हाका आनी एक पावस नाका गेल्लो म्हूण आनी मागीर लोक पडलेलो आनी कितें जाल्लें म्हूण. सो ही हॅज अश्युअर्ड मी आय एम फॉलोईंग इट अप and I will make sure that even the MAPSA, the major part which has to be done, will be done before the monsoon. And the other thing which I want to say is that please have patience. Work is being done. I have fought a long battle to get these works executed, tendered and then being executed. It was not that easy. Despite being in opposition, I've got the works pushed forward. Files were being blocked, files were being stopped, and but I'm happy that at least the works have started. So all the works will be done. It's only in a phase.
देर आर टू एनदर पार्ट यू मस्ट नो लोकांक कळोंक जाय पावसा उपरांत फोंडलो तें दॅट वील हॅव टू वेट फॉर वन रेन एक पावस वचून पडटलो तेजेर आतां थोड्या लोकांनी रिक्वेस्ट केल्या पावस जातरी फोंड म्हण फोंडलो आफ्टर पावस बट आतां तुमी सोंसूं जाय एक पावस वयतलो मागीर आमी रस्ते ते रिस्टोर करतले आनी हांव सांगतालो पयलीं हांवें ओपनिंग सांगलो तेन्ना तितलें केलां म्हण हांवें पळयलां कितें जाता एक 1.5 मिटर ते हें जाता कितें रस्तो रिस्टोर करतात म्हणून दीस मशीन इज अबाउट 2.43 so what happens is only half like is being done and people are asking why the other balance of the road is not done especially when it is a narrow road so ते एस्टिमेट काडटा आसतना तशें काडलें देखून अशें करून फकत तें रिस्टोर करतले लोकां पासून मनान दवरूंक जाय पावस पडटा तेन्ना तें बसतलें एक पाटी बसले मागीर परत आमी रिस्टोरेशन फायल घायली so that it will be a complete hot mix over everything first it will settle down and then there will be a hot mix so please wait for a while and we hope to get this soon after the rains we will start doing complete hot mixing because the proposal is already gone estimates are being worked and that we will get it done पयले सुवातेर हांव आमच्या आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा की हो लॉंग पेंटींग जो हॉट मिक्सिंग जो म्हाज्याच वाडान आसलो आनी जेन्ना हांव पर्सनली फॉलो करतालो जेन्ना हे दोन डिपार्टमेंट जे इलेक्ट्रिसिटी आमी अंडरग्रावंड केबल घातलो आनी जेन्ना वयर ट्रान्सफॉर्मर घातलो सो लोकांक ही प्रोविजन दिलें की जेन्ना गोरगूट जो आमचो जेदे वाडा सो लोकांक ही लायटीचो प्रॉब्लम जातलो जेन्ना स्पेशली इन मंथ ऑफ मे सो त्या वखदार फ्लक्च्युएशन जातालें हे जावचें ना आमी ट्रान्सफर दोन केले पार्ट ऑफ 1 आनी पार्ट ऑफ 2 हे दोन वाडाचेर केल्लो आसा जेन्ना हे काम जालें तेन्ना तांकां हांव सांगतालो डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक की बाबा की सोमतें प्रोविजन कर जे एटलिस्ट जे आमी खंय तरी कॉन्क्रीट घातली जाल्यार तें एटलिस्ट लोकांक त्रास जावचो न्हू मात जे दोन डिपार्टमेंट जे PWD डिपार्टमेंट जे रोड्स डिपार्टमेंट आनी दुसरे डिपार्टमेंट म्हणटा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट सो एकामेकाचेर घालता की PWD कितें म्हणटा जेन्ना रोड खणलो जाल्यार इलेक्ट्रिसिटीक आमी प्रोविजन करून धाडलेलें आसा आनी ते करतले मात जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान गेलो जाल्यार ते कितें म्हणटा की आमी करूंक ना तेंच्यांनी प्रोविजन करून धाडूंक ना सो एकामेकाचे हेंचे इंटरनली कितें तें आमकां खबर ना मात हेचेर एक फायनलायज करपाक जेन्ना तूं एक्सकवेशन करता तेन्नाच खंय तरी फायनल करचें आनी फुडलें काम करचें तशेंच खंय तरी म्हाका दिसता की हे डिपार्टमेंटान PWDचो AE म्हाका दिसना इतलें बरेंशें काम करता आनी इतलें स्पिडीन काम करता अशें ना आनी जे पयलीं आसलो ताका व्हडलेंच नासलें सगळे गाडयेन बसून लॉड जाल्ले आसले आनी खंय तरी तेंचें वजन चड जाल्लें खंय तरी हेचेर साहेबान आमकां प्रोविजन करचें बाबा की खंय तरी जे आमकां एक्टीव आहा तो आल्दोना कॉन्स्टिट्युशन हाडचो जेन्ना तशेंच हांव सांगूंक सोदता की आतां हे इलेक्ट्रिसिटी अंडरग्रावंड इलेक्ट्रिसिटी केबल फूल आल्दोना कॉन्स्टिट्युशन जाला मात खंय तरी हेजें प्रोविजन नासणुचें जावंक ना सो आमदाराक मागता की नासणुचें प्रोविजन एक करचें तशेंच जेन्ना हांव सरपंच आसलो 2015 फूल नाचुनल हांवें अंडरग्रावंड केबलींग करपाक केल्लें प्रोविजन बट मागीर हांव 2-5 वर्सां ऑपरेशन उरलो सो फुडलो प्रोसेस हांव करूंक पावूंक ना सो आमदार रिक्वेस्ट करता की नाचुनल हें अंडरग्रावंड केबलींग करपाक अजून कांय प्रोविजन जावंक ना सो आल्दोना कॉन्स्टिट्युशन ओवरऑल आल्दोनान जालां बस्तोरा जाल्यार उस्कर जालां रायट सो नाशनलाची फायल करची पर्सनली जाल्यार ती हांव दोतोराक कॉन्टेक्ट करून हांव पर्सनली फॉलो करता आनी ऑलरेडी रुबन तर कॉन्टेक्टान फेवरान आसाय बी सो नाशनो हें अंडरग्रावंड इलेक्ट्रिसिटी जावचें हें हांव मागूंक सोदता थँक्यू अंडरग्रावंड केबलिंगाचें आमचें इनॉग्रेशन केल्लो तेन्ना तुमी आयकलें आसतलें सुदीन दवळीकर आयलो तेन्ना तेणें सांगलेलें 2 गांव उरले नाशनोला आनी मोयरा आनी तोय केशे भाशेन ट्राय करतलो तेंय काम घेवपाक अंडर दीस वर्क एक्सटेंशन करून म्हूण तें आजून जालो ना आनी हांव पयलीं हॅप्पी आशिल्लो म्हूण काम स्टार्ट जालें तेन्ना म्हाका दूख लागली कित्याक हांवें पळयलें काम कितें करून चलता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट फोडटा आनी PWD डिपार्टमेंट येता रिस्टोर करपाक हांवें पयलें म्हणलेलें हें मिसमॅच जाता कित्याक मिसमॅच जाता नॉर्मली कोण फोडटा तो तेणे रिस्टोर करपाचो आनी तेसो आशिल्लें जाल्यार आमचें काम बेगीन जावपाचें पूण आतां हे फोडटले काबार करतले आनी मागीर ते येतले इन्स्पेक्शन करतले आनी फायल मागीर प्रपोज करतले आनी मागीर ते टेंडरा वयतले आनी सगळे क्लियरन्स मेळटा म्हणलेले डबल टायम वता देखून मातशें गोविंद सोंसून घे हांव रेडी आहा हें करपाक म्हूण आमचे रस्ते बेगीन रिस्टोरेशन जायना जाल्यार इलेक्शन दारा पावतले आनी रोड रिस्टोर जायना गाडी मातले म्हाका तुका न्ही सो हांव मातशें केरफुली हांव हें डिसिजन घेतलो म्हाका ना म्हणून हांव म्हणून सोदना पूण मातशें समजोन घे
कितें जातलें तुमी पळयलां आल्दोना कितें जालां आमचे बास्तोरा कितें जालां कितले टायमा रस्तो पिड्ड्यार आशिल्लो झगड फायनली आमी वर्क ऑर्डर हाडून दिली सो म्हाका नाका अशें तुका जातलें आनी म्हाकाय जातलें समजलो न्ही बट आय एम टेलिंग यू दीस इज देर इन द पायपलायन we will make sure that you all will have this underground cabling. It will be beneficial to everybody and I will get it. Only I will try to see if I can get election department to restore the road as soon as they do it. अशें करून मागीर सगल्यांगे प्रॉब्लम काबार जातलो नाजाल्यार एक चोयतलो दुसरो कोतलो मागीर हें केन्ना काबार जायना